नमस्कार प्रकाश बाब. नमस्कार. तुम्ही फाटली बरीच वर्सां, बरी तर म्हाका दिसता 40 वर्सां वयर जाली हय आणि आता तुम्ही थोडेशे निवृत्तीचे जिवीत जियेतात. हय सारके. सध्या हम्म, एक लेखक म्हणून हम्म. तुमचो प्रवास कसो कितें चल्ला? सध्या रिटायरमेंट जिवीत हांव जियेता. पयलीं काम करतना सामकें धांवपळीचे जिवीत गेले आनी आतां अशें वाचन बी करता आनी सुचल्यार कितें कविता बी बरयता. हातूनच दीस वता. अशें निश्चित अशें कितें वाचता अशें कांय ना, पण वाचता, वाचीत आसता कितें कितें. हालींच्यो तुमच्यो कविता हांव जेन्ना वाचता हय. तेन्ना म्हाका एक जाणवता तें म्हळ्यार तुमचे कवितेंत एक नवें मॉडर्न घेतलां. चड करून तुमचे कवितेचो विशय, आशय हय. आनी ताची अभिव्यक्ती ह्या दोनूय नदरेन हो बदल दिसता. हो बदल असो हांवें मुद्दाम केलो असो न्ही. एक कवी म्हणटकच कवी हो आपले कवितेंतल्यान आपणाकूच सोदीत आसता. म्हणजे पयलीं पासून कविता पळयत जाल्यार पयलो कविता संग्रह उजवाडाची पावलां, तातूंत पासून हांव म्हाकाच सोदता सोदता त्यो कविता येवपाक लागल्यो. आनी वेगवेगळे संग्रह पळय आसात न्ही, हे सगळे संग्रह वाचले जाल्यार इंडिव्हिज्युअली एक की हो कवी भितरलो आपल्याक सोदीत आसा आनी हातूंतल्यानच वेगवेगळे प्रयोग अशे जाल्ले, सहज जाल्ले ते, तातूंतल्यानूच हे आयले. उजवाडाची पावलां ह्या संग्रहांत कितें आसा तर हांव फुडें सरपाचो एक ध्यास घेवन मुखार सरता. उजवाडाची पावलां ह्या संग्रहान अशें आसा. उजवाडाचें पावल म्हणजे काळखा सोंपण चडटलें, येवं तुफान, जावं मोड, सहज कायन परतीतलें, अशें आसा. म्हणजे हांव म्हजोच विकास करूंक सोदतां. ते नंतर हांव म्हाका सोदीत वेगवेगळे प्रस्न जिणेंत जे कितें आयले तातूंतले सगळे म्हणजे जे विचार चिंतन कितें आसा ते कवितेच्या माध्यमांतल्यानूच व्यक्त जाल्ले आसा. हातूंतल्यान म्हणजे सगळी कविता बरोवप जायत गेले. परत म्हणजे एक आत्मशोधाची अशी कविता, खरें म्हळ्यार तशें पळोवंक गेल्यार कविता एक तरेचो आत्मशोधूच कसो आसता. हय हय. आमकां सोदीत आसता. आसता कवितेंतल्यान. ते एका पल्ल्या वयल्यान दुसऱ्या पल्ल्यार हय. वतना जो मदले जे अनुभव आसात ते अनुभव कवितेंतल्यान येता. आनी अभिव्यक्तींतूय तो एक फरक पडटा जो म्हाका तुमच्या हालींच्या कवितांनी दिसता. हालींच तुमची एक कविता वाचली तातूंत आंब्याचें एक प्रतीक आयलां. हय. तें म्हाका खूबच म्हत्वाचें दिसता अशें. त्या कविते संबंदी थोडेशें सांगशात तुमी? ती कविता अशी बरयल्ली. पूण आतां आमी देव सगळे कितें पळय विचार पळय आसा न्ही, आदले ऋषीमुनी बी तांच्या मनांत कितें आशिल्लें, ही धर्तरी, हो सैम, हे ब्रह्मांड, हे ते वेगळे नदरेन पळयताले. तांकां देव आनी कितें देवाची शक्त कितें आसा ती त्या सैमांतल्यान दिसताली, सैमानूच दिसताली. आमी सादें कसलें झाडाचें पान घेवया, झाडाक लाखांनी पानां आसतात, पुणून जण एका पान वेगळे तरेन आसता. ताजी सगळेच वेगळेच आसतात. एका पाना सारकें दुसरें पान आसना. पुणून ही सैमान एक अशी शक्त भरिल्ली आसता, ही आमी वळखनात, मनशाक ही जाणीव ना ताची. आतां आमी साकर म्हणटात. एक साकर ही केली, साकरेचो तो ऊस आसता न्ही, त्या ऊसाक विसरता आमी. पण ऊस जो तयार जाता, कशी जाता, ही खंय तरी एक शक्त आसा. एक ते आमच्या भोंवतणी ह्या ब्रह्मांडान भरिल्ले आसा. येदे व्हडले विश हे चलता सारके. हातून विज्ञानाचे लोक म्हणटा हातून कांय ना, पूण हातून सगळ्यांक ही शक्त दिसता, ती म्हाकाय दिसता. आनी ही शक्त आमच्या भितर इतली आसता आनी कणकण मे भगवान म्हणटा तशी अशी शक्त आसा ही. ते शक्तीचें तें दर्शन त्या कवितेन जाल्लें आसा. ही शक्त आमी अशें म्हणया की सृजनाची शक्त. सृजनाची शक्त. आज जी सृष्ट जी निर्माण जाल्या ताची एक तरेचें तें सृजनूच अशें म्हणूंक जाय आमी. तर त्या नदरेंत म्हाका हो एक खूब व्हडलो बदल तुमच्या अभिव्यक्तींत दिसता. परत एक मुक्तछंद जो आसा, तो मुक्तछंदांत ही कविता आपलो असो ठेको घेवन आयल्या. तुमची जी थोडीशी आतां ब्रह्मांड योगी चिरंतनाचो ह्या कवितेन, ह्या संग्रहांतल्यो ज्यो कविता ज्यो आसा तातूंत एक ना म्हळ्यार एक थिमॅटीक एक थ्रेड आसा. म्हणजे एक आशय सूत्र म्हणटा तें भावना व्यक्त करपी दिसता.
ती म्हळ्यार मनाचो पियानो अशा तरेची एक जी कविता जी आसा ती परत अभिव्यक्तीचें एक वेगळें रूप तातूंत दिसता. न्ही, म्हज्यो सगळ्यो कविता ह्यो हांव म्हाका सोदीत आसता ती म्हजीच अभिव्यक्ती आसता. आतां सुरवाती पासून ह्यो कविता पळयत जाल्यार एक विश्व प्रार्थना आसा, असतो मा सद्गमय, तमसो मा ज्योतिर्गमय, मृत्युर्मा अमृतम गमय. ही पयलो जी उक्ती आसा तातूंत असतो मा सद्गमय, आमकां कांयच खबर आसना, असत्यांतल्यान आमकां सत दाखय अशें एक तरेचें हें आसा पळय, विचार आयिल्लो आसा. तेच तरेचे मनीस, एक खंयचोय मनीस आपणाक सोदीत रावता, मागीर ती फुडली पायरी आसता ती मागीर ते कवितेंतल्यान व्यक्त जाल्ली आसता. तशें हे सगळे विचार म्हजे उजवाडाची पावलां जावं वास्कोयन, हांव मनीस अश्वत्थामा हातूंत आयिल्ले आसा. आनी मागीर काळ रेल्वेच्यो पावसा पाणयाच्यो कविता हातूंत आयिल्ले आसा. आनी सर्ग घडपाक धरतरीच हातूंतय वेगळे तरेचे एक डायमेन्शन घेवन कविता आयिल्ल्यो आसात. आनी ब्रह्मांड योगी चिरंतनाचो हातूंतय ते वेगळे तरल भावना अश्यो घेवन कविता येतात आनी आयिल्ल्यो आसात. हे सगळे म्हणजे अभिव्यक्तीचेच एक माध्यम कशें, आनी त्योच व्यक्त जाल्ल्यो आसात. अभिव्यक्तीची वेगळी वेगळी रुपां अशें म्हणू शकतात. हय हय. आदीच्यो कविता वाचतगर आनी उजवाडाची पावलां ह्या सगळ्यांतल्यो कविता वाचतगर अशें दिसता की एक जाका आमी एक वर्तूळ म्हणटा ते प्रवासाचें ते एक वर्तूळ ते आतां तुमी तुमच्या नव्या कवितेनी पुराय करता काय कितें? न्ही, म्हाका अशें दिसता, हांव तेच विचार करतालो. उजवाडाची पावलान हांव अशी वयर नदर वता आनी ब्रह्मांड योगी चिरंतनाची त्या चडश्यो कविता ब्रह्मांडाच्योच आयल्या. पूण आतां ज्यो नव्यो कविता आसात हे सगळे वर्तूळ अशे सकयल जावन हे सगळे विचार येतात, ते अभिव्यक्ती जाता, ती परती जमनींतल्यान येतात. तुमी ते उदाहरण दिलें ते आंब्याचें, आंबो घरचो जाणटेलो, ही तशीच आयल्या. म्हणजे कल्पना आसा परती ही अशें वर्तूळ कंप्लीट जाला, तयार कंप्लीट जावन आतां परते मातये कडल्यान मातयेचे नाते सावंक आयले आनी मातयेच्या नात्यांतल्यान हे सगळे अभिव्यक्ती आतां परतून जावंक लागल्या. अश्योच सगळ्यो आतांच्यो कविता अश्यो म्हाका दिसता. म्हणजे आतां परते मातये कडले नाते परते जुळून येवंक लागला आनी त्यो कवितेंतल्यान व्यक्त जाता. प्रकाश बाब, आतां म्हाका दिसता तुमी तुमच्यो कांय वेचीक कविता, एक दोन कविता आमकां आतां वाचून दाखय. ब्रह्मांड योगी चिरंतनाचो ह्या कविता संग्रहांत हांव कितें सांगूंक सोदतां हे हांव म्हणजे दोन कविता ह्या संग्रहांतल्यो निमण्यो कविता आसात. एक मातशी दीर्घ आसा, दुसरी ल्हान आसा. म्हणजे म्हाका संवसार कसो आसचो हे एक कवितेंतल्यान दिसतालें. एक धर्मस्थान मनीसकायेचें. धर्तरेचेर प्रत्यक्षांत रूपकाराक येवपाक म्हज्या अंतरात्म्यांत साकारता एक धर्मस्थान मनीसकायेचें, जंय संवसारभरचे मनीसकायेक भुकेल्ले मनीस म्हूण एकवटले, दिवपाक नवो अर्थ आयाम मनीसकायेक. हे धर्मस्थान सताळ उक्तें नासून वण्टी दारां, चराचरांत ऋतू चैतन्य पाताळावपी, सूर्य थंय महाधिपती, आपल्या सुवर्ण अग्नीच्या ध्यानात मग्न, निर्मळ मनांतल्यान सगळ्याक परजळायत सृजन परमळ समजिकायेचो, जातूंत प्रकट जातले महोत्सव काळाचे अजरंवर. ह्या धर्मस्थानाचे नेम घडोवपाक वावुरतले थंय संवसारभरचे धर्मांचे फुडारी, मनीसकायेचे पुजारी, थारावंक मनीस जातीच्या उत्कर्शाचे आदर्श चर्चा परिसंवादा वरवीं, धर्मांच्या रिती रिवाजांचो पाथावळींचो सरमिसळेन समन्वय घडोवन हाडपाक. थंय चलतली भासाभास, जो मनीस दुसऱ्या मनशाक समान लेखना, तो कसलो मनीस अर्दो कच्चो भरीक भार कसो. धर्म फुडारी मनशा मजगती जाती कातींचे गोत्र पंथांचे पावंडे घालून तांचे पंगड मातयता, तो कसलो धर्म फुडारी मडसरेचो आनी कसलो ताचो धर्म कपल फुटको. ज्या धर्म फुडाऱ्यांक सगळ्या धर्माचो मूळ स्तोत्र वर्मना आनी देवा धर्मांच्या नांवान मनशांक वेगळाप हो त्या विश्व ब्रह्मांड निर्मात्याचो अपमान म्हूण समजना, ताका कसलो हक्क
आंगार धर्माची प्रतिकां आभुशणां चडोवन देवा धर्मांच्या नांवान मिरोवन घेवपाचो आनी असल्या फालतू धर्माधिपतींचो मतलबी धर्म कसो तारूंक शकतलो मनीसकायेक. ह्या धर्मस्थानांत उदेतले भक्ती भावनेन भिजिल्ले जाय जाय कशे दिसपी एक एक भाग्याचे दीस, जंय विश्व ब्रह्मांड निर्मात्यान पातळायल्या अलौकिक ईश्वरीय उजवाडाच्या ध्यानान तद्रूप जावन आपल्या अस्तित्वा सयत दिव्य विचारसरणी पडजळायत एक मनीस दुसऱ्या मनशांत पळयतलो आपलेंच अस्तित्व, दुसऱ्या मनशाच्या काळजांत पळयतलो आपलेंच बिंब. हें धर्मस्थान केंद्र बिंदू अनंततायेचें, कृतार्थ मनीस जिणेच्या आदर्शांचे, ताच्या संपर्कांत मनीस जातलो परिपूर्ण जागृत भरिल्लो कळसो कसो उजवाडाचो, आपल्या प्रभावान आशेकुशीचे अज्ञानाचे संकुचित विचारसरणेचे पड्डे सटासट हुमटावन भायर मारून पातळायत योग सिद्धीची स्तब्ध शांतताय परिपूर्णतायेची ईश्वरी संकेताचे दिश्टावे घडयत, ईश्वरी संकेताचे दिश्टावे घडयत. आणि दुसरी कविता म्हणजे विश्व कशें चलचें ते विशीं कविता आसा. मागणे ब्रह्मांड राया लागीं, खिणान खीण ब्रह्मांड राया राज्य तुजेंच चलचें, राष्ट्रांच्यो सरादी मोडून मुक्त विचार व्हांवचे, पृथ्वी जावची भौतीक प्रगती सांगातान आत्मीक, जणेक आविश्कार साकारचो जावन तुजेंच प्रतीक, मनीसकायेक येवन वतो नाती नवी जुळची, संवसारभरची मनीस जात एकाच धाग्यान गुंतची, राष्ट्रां जावची धर्मस्थळां भक्तीच्या कोमरेची, मनीस उत्कर्शाची चर्चा थंयसर नित्य चलची, निर्मणेचो स्तोत्र तुजो अचळे रुजून फुलचो, आतंक झुजां फित्रुसांचो दुश्टाचार सोंपून वचचो, किरणां तुजी दिव्यतायेची संवसारार पातळची, किरणां तुजी दिव्यतायेची संवसारार पातळची, सोदूंक सत्त चिरंतनाचें तानेन काळजां भरची, तानेन काळजां भरची. प्रकाश बाब, तुमकां देव बरें करूं. धन्यवाद. तुमकां धन्यवाद.